नका आमक नका बंधारो आमक नका आमक नका आमक नका बंधारो आमक नका आमची गाव आमक जाय आमची गाव आमक जाय आमची गाव आमक जाय तेजे आमचे विचार आसा आमकां बांदारो नाका थंय वाळवंट आसा गणपती पायता आमी त्या नंतर आमगे मारवाचे कारंबळ्या मारू म्हणटा ताका तें आसा जागृत देवस्थान आसा आनी तें उदक भरलें जाल्यार तें वयता तें जालें आमगे गांवू बुडटा आमगे गांव बुडटा तो बुडटा त्या शिवाय हे सायडीचे सकले गांव आसा बांदारो बांदलो जाल्यार तो फुगोन सगळो वयता हळू हळू जमीन वयता भाटां बेसां कितें आसा ती सगळी नश्ट जाता तितून भितर नुस्तीं ही बी मानगी बी आसा ही नाश जाता ह्या जंतूचो नाश जाल्लो आनी गांवच्या लोकांचो नाश जाल्लो तो आमकां नाका 7-9 वाड आसा सकयल वयर आसा ते आमकां नाका ह्या खातीर आमी आमचे भुरगे देवळा कडेन मिटींग घेतली 8 दीस जाल्यात जेन्ना कृष्णाच्या देवळा कडेन रातची तेणी मिटींग घेतली तेन्ना म्हाका दिसलें हे भुरग्यांनी योग्य काम केलां गांवा खातीर झोटोंक जाय आनी नांव वयर काडपा जाय म्हाका योग्य दिसलें हांव तांचे फाटल्यान आसा आनी डेली आसा आनी हें स्टॉप जावपा जाय तें व्हरों जाय हे हांगच्यान मशिनरी येयली पूण ट्रेंची कोण पुरयतलो आमगेले जाणटेले नेणटेले कोण भुरगे बरे आसता वायट आसा इल्ले कप मारून ते ट्रेंची पडोंक शकता ते मरोंक शकता तांकां वाचयतलो कोण ते दवरूं जायना ते पुरोवपा जाय तेन्ना तो खरो बांदारो आमगे बंद जातलो आतां हे सगळे इतले लोकांक हांगा हेका लागून हांगा येवन बसचें पडटा फाटलीं 2 वर्सां साकून जाता जायना तुमच्या सरकारा कडेन कितें मागणी आसा सरकारा कडेन सगळी मागणी आहा सरकारा खबर आहा ते डाव पेच खेळटा ते पयशांचे खेळटा सरकार वाद पयशांचे खेळटा आमी मनशाचे खेळटात आमी आमगे ताकतीचेर देवाचे ताकतीचेर खेळटात आमकां हें नाका पयशांचो सपोर्ट नाका आमकां जाय देवाची ताकद आनी देवाची ताकद ही आमकां जाय आनी तेणें देवान दाखोवन दिलां की पयर ती गाडी येयल्ली काम चालू करताले शेकरारा मिटींग घेतली शेनवारा तेणी काम चालू केलें थोडें तेंची मारली हांवें कोणाक सांगलें अशें ना त्या भुरगीं म्हणून ते डिस्टर्ब जातले आनी आमकां विपरीत परिणाम जातलो नाका आमी फाल्यां पळोवया आयतारा आनी आयतारा आमी ती मिटींग रावली थंय आनी ताका अपोज केलो ताका सांगलें तुजें शेवाळें आहा तें तूं व्हर तेणी मातशी हुर केलें पूण ताका आमी परत शेवाळें तें काडूंक लायलें आतां हो बंधारो जे पर्यंत जायना ते पर्यंत तुमी बी हांगा बसून हांगा आसतले आनी तेजो म्हाजी भाट सगळें बुडटा आनी म्हणजे घराच्या लेवराचे वयर उदक पावता येता आनी मेन म्हणल्यार आमगे थंय देवस्थान आसा त्या देवस्थानान धोको बसता म्हाजो एक पंप आसा थंय वॉटर पंप आसा तो बुडटा आनी सगळे वटेन म्हाका लुकसाणी जाता म्हाका हे बंधारो म्हणल्यारच नाका आनी मेन म्हणल्यार कितें आसा सगळो गांव आमचो वयता बंधारो येयलो म्हणल्यार उदक भरतलें गांवांत लुकसाण जातली सगळो गांव वयता गांवां वचोन आमकां कांयच फायदो ना गांवांत गेलो म्हणल्यार आमी गेली आनी दुसरे कडेन वचपाक आमकां स्थानूय बीन ना म्हजें नांव विशाल प्रभू तसो हांव कोण समाजसेवक जावं राजकीय नेताय न्हू पूण ह्या मिराबाग ह्या गांवा कडेन म्हाजें लागींचे संबंद आसा हांव जरी गांवांत शिकवचो आसलो जाल्यार म्हाजें जें 14-15 वर्साचें जें आयुश्य आसा तें हे गांवांत काडलां हांवें म्हाजें जें शिक्षण आसा थोडें फार तें हे गांवांत रावन हांवें पूर्ण केलां आनी त्या खातीर ह्या गांवच्या लोकां कडेन ह्या भुरग्यां कडेन म्हाजो लागींचो संबंद आसा म्हाका हांगा खूब प्रेम मेळ्ळें आसा ह्या गांवांत आनी जेन्ना हो विशय हांव सोशल मिडिया मार्फत किंवा पेपराचेर वाचतालो तेन्ना म्हाकाय खंय तरी दुख्ख जातालें म्हणजे कशें आसा आमचेच लोक आमचे भाव आनी तांकां आयज रस्त्यार येवचें पडलें म्हणून सरकार हो बंधारो हाडटा ह्या गांवांत एक खंयचे तरी दुसऱ्या गांवा खातीर एक 8-9 गांवाची वाट लावपाक सोदता तेन्ना हांव सरकारा लागीं विनंती करतां की तेणें हो बंधाराचे जो बंधारो रुपी जो राक्षस आसा तो ह्या गांवांतल्यान हद्दपार करचो आनी खंय सोयीस्कर आसा थंय करचो इतलेंच हांव मागता सरकारा लागीं आनी म्हाका विश्वास आसा सरकार हो लोकांचो आसा लोकां खातीर काम करता तेन्ना हो बंधारो हांगच्यान पयस जातलो तो जातलोच पूण तितलोच म्हाका ह्या म्हाज्या गांवच्या लोकांचेर विश्वास आसा हे मिराबागकाराची ताकद जी आसा ती म्हाका खबर आसा ते सगळे ताकदीनिशी हो बंधारो रुपी जो राक्षस आसा तो ह्या गांवांतल्यान हद्दपार करतले असो म्हाका विश्वास आसा
नमस्कार. अशें म्हणटात की गांव जेन्ना उठटा तेन्ना सगळ्यांचे फुट्टा. तितून सरकार आसूं ना कोणू आसूं, जेन्ना गांवाचें संकट येता तेन्ना गांवचे लोक जे आसा ते विरोधक आसूं कोणू आसूं, पूण हे गांवाचें जेन्ना संकट येता तेन्ना लोक सगळे आसा ते चवताळून उठटा. आतां ताजें उदाहरण जें आसा तें ताजें उदाहरण गोंयांत भितर तुमकां कितलेंय पळोवपाक मेळटा. आनीक जेन्ना गांवचे महिला किंवा जेन्ना गांवचे बुजुर्ग आमी म्हणटात हे जेन्ना उठटा तेन्ना खंय तरी ताका एक इतिहास आसा, खंय तरी ताका पुर्वजांचें एक काळीज आसा म्हणून आयज लोक जे आसा ते पेटोवन उठटा. आमी अशेंच पळयतात की सावड्डे मतदारसंघाक भितर आमी मिराबाग जो वाठार आसा तुमी फाटल्यान पळयता हो पूल जो आसा ह्या पुलाच्या हायटीचेर जो आसा तो बंदारो येवपाचो आसा. आनी हेजे खातीर जुवारी न्हंयक खंय तरी डिस्टर्ब जावपाक जायना किंवा जुवारी न्हंयचे पात्र पेड्डी जावपाक जायना किंवा नैसर्गीक आपत्ती गांवांत येवपाक जायना हेजे खातीर लोक उठ्ठा. आतां सरकार अशें म्हणटा अंत्योदय सरकार किंवा सरकार तुमच्या दारी ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो पेपर वर्काचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा. फाटल्या दिसांक अशेंच घराच्यो स्किमी काडल्यो, पूण सरकार ह्यो सगळ्यो पाळटा काय कितें, आनी सरकार अंत्योदय तत्व हें पाळटा काय कितें, किंवा सरकार तुमच्या दारी हें सगळें घडटा काय कितें गोंयांत भितर हें दिसून येता. कारण आयज प्रत्येक लोकांक आयज न्याया खातीर रस्त्यार येवचें पडटा. आनीक आपलो जो हक्क किंवा आपल्याक न्याय मेळपाक जाय तर रस्त्यार येयले नंतर सरकारचे खंय तरी दोळ उदकी जाता. आमी 40 दिसां नंतर सुद्दां आयज पळयतात की जे चिमणाचे लोक ज्यो महिला ज्या पद्दतीन एसटी समाजाच्यो बसल्यो, आपल्या न्याया खातीर बसल्यो, आपले देव वाचोवपाक बसले, आपले तळे वाचोवपाक बसले, आनी युनिटी मॉल नाका ह्या विशयाचेर ठाम रावल्यो. आनी हें तेंचें मिशन जें आसा तें चिगळपा खातीर खूब प्रयत्न केले. आयज तीच परिस्थिती जी आसा ती सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबाग वाठारांत आसा. तुमी जर फाटल्यान पळयत जाल्यार मशीन घालून कशे पद्दतीन हांगा डिस्ट्रॉय केल्ली आसा सगळी जमीन. आनीक ह्या जाग्यार बंदाराचें आस्थापन जें आसा तें हांगा येवपाचें आसलें. आनीक जेन्ना लोक येयले, कॉन्ट्रॅक्टर जेन्ना येयलो, कॉन्ट्रॅक्टराचो मनमानी कारबार आनी कॉन्ट्रॅक्टर ज्या पद्दतीन लोकां कडेन वागलो तें पळोवन लोक चाळवले. महिला जो वर्ग आसलो ते कॉन्ट्रॅक्टराचेर सुटून गेले. तशें इंजिनियर जो आसलो त्या इंजिनियराक सुद्दां घेराव घालून प्रश्न केले की हांगा बाबा कितें आसा ट्रान्सपरन्सी जावपाक जाय, लोकांक दिसपाक जाय बाबा हांगा कितें येता आनी कितें ना. आनीक तेजो गांवच्या लोकांक किंवा गांवच्या भुरग्यांक कितें पर फायदो जावपाक शकता हें सगळें सांगपाचें फोटोवपाचें काम जें आसा तें सरकारचें आसलें. हांगा जो बंदाऱ्या संदर्भांत जें आसा जी म्हायती आसा ती लोकांक दिवपाक जाय आसलें. पूण हें घडलें काय कितें, हें सावड्डे मतदारसंघाच्या मिराबागांत घडलें काय कितें, हो बंदारो हाडटा कोण, हो एक मोठो प्रश्न जो आसलो त्या गांवकारां मदीं आसलो. आनी हो मोठो प्रश्न आयज हांगा मोठे रुद्र अवतार घेवन बसलो आसा. कारण जेन्ना हांगा बंदारो येवपाचो विशय येयलो फाटले 2 वर्सां भितर, हांगा बंदारो ज्या जाग्यार आयची स्टील तारीख आयज ती ह्या तारखेक आयज जो बंदारो हांगा येता त्या बंदाऱ्या संदर्भांत हांगाच्यान बंदारो जेन्ना येतालो तेन्ना गांवच्या लोकांनी विरोध केलो. आनी हो आमकां बंदारो नाका, आमच्या गांवच्या हिताचो ना, आमच्या कोणाचो हिताचो ना. एक मतदारसंघाक शिरोडे मतदारसंघाक उदक जर दिवपाक जाय जाल्यार लिफ्ट करून दियात, आमचो कांयच ऑब्जेक्शन ना. उदक सगळें गोंयभर मेळपाक जाय हो मिराबागच्या लोकांचो एक हें आसलो, आवाज आसलो. आनीक उदक दिया हें तेंच्यांनी सांगलें. पूण बंदाऱ्याच्या स्वरुपान आमकां हांगा आमचो गांव डिस्ट्रॉय करून किंवा बाकीच्या मतदारसंघाक उदक दिवपाचें ना हें तेंच्यांनी क्लियर केल्लें आसलें. मागीर अशें कितें जालें, ह्या जाग्या वयल्यान बंदारो हल्लो आनीक जवळ जवळ 200 मिटरांचेर परत एकदां गेलो. आनी 200 मिटरांचेर गेले नंतर थंय ऑब्जेक्शन येयलें आनी थंयच हांगा स्थानीक राजकारणी आसलो तेणी फुडाकार घेतलो की हांगा बंदार जाता आनीक लोकांक जागो पेटोवन उडयले. आनी लोकय उठले. स्थानीक जो प्रतिनिधी आसा तेगे आयकोन आयज परत बंदारो थंयच्यान कॅन्सल जावन परत ज्या जाग्यार पयलीं हाडपा आसलो त्याच जाग्यार आयज परत येता. आयज लोकल प्रतिनिधी खंय आसा, आयज स्थानीक जो प्रतिनिधी आसा तो खंय आसा हो लोकां मदीं प्रश्न पडलेलो आसा. स्थानीक प्रतिनिधी सांगता आपूण लोकां बरोबर आसा, केन्ना आसा आनीक कित्याक लागून सरकारा कडेन मागना. अनेक विशय आसा. भारतीय जनता पक्षाचे अनेक लिडर जे आसा, टॉप लिडर हांगा लोकांक येवन मेळ्ळे, जे धरणे आंदोलन करता तांकां आश्वासन दिलें आमी तुमचे बरोबर आसा. अजापाची गोश्ट एकच आसा, हे डबल इंजीन सरकार किंवा सरकाराचोच भाग घेवन जेन्ना सांगता आपूण सपोर्ट करता म्हळ्यार सरकाराच्या विरोधाक सरकाराचे हे कार्यकर्ते किंवा लिडर आसा असो एक प्रश्न निर्माण जाता. आनी सरकार जर सरकाराचेच मनीस जर हांगा येवन जर सांगतात की बाबा हो बंदारो नाका ताका आमी तुका सपोर्ट दिता, हेंच कित्याक ते डॉक्टर प्रमोद सावंताक सांगना बाबा हो बंदारो ह्या मिराबागाक नाका. अनेक पैलू आसा, अनेक हितूंतल्यान घुसपटलेले लोक आसा. आनीक ह्याच घुसपटांक भितर एक घुसपट जाला तो आसा ह्या भारतीय जनता पक्षाचो. कारण लिडर येता सांगतात आमचो सपोर्ट आसा, स्थानीक लोक आतां बुचकळ्यां पडले आसा. आतां आयकप तर कोणा आयकप, लास्ट शेवट एक आसा तांकां गांव वाचोवपाक जाय. आज जेन्ना हो परत ह्याच जाग्यार जेन्ना बंदार येता जुवारी न्हंयक फोडून जेन्ना बंदार येता आनीक आमी दाखयला ज्या पुलाची सायजीचे बंदार येता आज हो कोणा खातीर आसा, कोणाक बेनिफीट आसा. आनी गांव बुडोवन जेन्ना आमी म्हणटात की
जर 1000 लोकांक जर फायदो आसा आमी म्हणटा 2 MLD जें उदक आसा तें शिरोडे मतदारसंघाक पुरवता हे टॅक्निकली जे आसा ते सांगतात. आतां जेन्ना 40 MLD उदक हें वयतलें खंय 40 MLD उदकाची गरज शिरोडे मतदारसंघाक आसा काय कितें हो प्रश्न आसा. आमी हांगा इंजिनियर न्हू किंवा स्थानीक लोक जे आसा ते पूण इंजिनियरींग जे करता तांकां कळपाक जाय हांगा बाबा जेन्ना हें कितें इस्टाब्लीश जाता हांगा जेन्ना बंदार येता तेन्ना हांगा सगळे हे जे आसा आमी म्हणटात की टॅक्निकली हांगा बोर्ड आसपाक जाय सांगपाक जाय कशे पद्दतीन हो प्लॅन आसतलो कशे पद्दतीन बंदार कितले स्क्वेअर मिटर येता हायट कितली आसतली कितले पर्यंत गांवांक हेजो इफेक्ट जावपाक शकता उदक खंय पर्यंत पावपाक शकता हे सगळें टोटली आसपाक जाय आसलें आनी बंदारो नेमको खंयचे डिपार्टमेंट बांदता हो जावपाक जाय आसलें. पूण हांगा कॉन्ट्रॅक्टर येवन आपल्या जाय तशी मशिनरी घालून हांगा सगळें बांदपाक लागले. आतां सगळेच हुशार आसा अशें ना. आतां मिराबागचे भुरगे हे हुशार थोडे आसा आनीक तेजे खातीर हे 8 गांवांक एक करून आयज बंदाऱ्या विरोधांत जी मोहीम चालली आसा ती मोहीम अंतीम पर्यंत चलतली. हे एकंदरीत तेंची तुलना आसा. आयज बुजुर्ग लोक आसा वयस्क लोक आसा ते आयज काटी घेवन ह्या आंदोलनाक सगळ्या भुरग्यांक युथांक हांकां सपोर्ट दिवपाक येयल्ले आसा. म्हणटनीक हो बंदारो कोणाक नाका हें सिद्ध जाल्लें आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर सावड्डे.